ओके पात्रांव तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव शशिकांत काणकोणकर. शशिकांत बाब, ह्या दिसांनी एक्सपोजिशन चल्लां, तुवें गेला आसतलो. हय, सो गेला. कशें आसा? एक्सपोजिशन बरें आसा, बरो अरेंजमेंट केल्लो आसा, लोकांक कांय त्रास जायना, पार्किंग सिस्टमूय बरी केल्ली आसा, रोड्स आहा तेय बरे केल्ले आसा आनी लोकांक कांय प्रॉब्लेम ना. लोक बरे पिसफुली लवींग हॅपिली आमचें एक्सपोजिशन पळयता, आमच्या गोंयचे सायबाक पळयता. तेतून आमचे हिंदू भाव सुद्दां सगळे जावन येता. हांवूय गेल्लो, म्हजें 3 तारीख म्हजें वॅडींग एनिवर्सरी. हांव 3 तारखेक लगीन जाल्लो, पूण त्या दिसा सुद्दां हांव म्हज्या वॅडिंगे दिसा आसतना सुद्दां हांव फेस्ताक वचून येयलो, सकाळीं वचून येयलो. मी सायकले आनी शांती काय ना आतां. आनी आमचे गोंयचे लोक आसा, जावं ते क्रिस्तांव आसूं, जावं ते हिंदू आसूं, जावं मुस्लीम आसूं, आमचे सगळे भाव एस्कोरान रावता. ते सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आनी पीस लिवींग पीपल. हार्म केन्नाच करचें ना कोणाकूय, कित्याकूच करचें ना. सॉरी म्हणटले, देवा पाव म्हणटले, तसले लोक आमचे. त्या खातीर हे एक्सपोजिशन आसा ते बरे अरेंजमेंट जाल्लो आसा. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या स्पेशली प्रायम मिनिस्टराक नरेंद्र मोदीन. त्यांनी पयशे अरेंज करून दिले गव्हर्मेंटाक, अरावंड 300 crores एज तेज्या खातीर तें एक्सपोजिशनूय बरें जाल्लें आसा आनी स्टेट गव्हर्मेंटानूय बरें केल्लें आसा. तेज्या खातीर हांव तांकां थँक्यू म्हणटा. स्पेशली नरेंद्र दामोदर मोदीक, आमचो प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल, ताका हांव थँक्यू म्हणटा. आनी तेणी सगळ्या वर्ल्ड लिडरांकूय सांगून गोंयांत खूब लोक येले. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे सुमार 8 lakhs लोक, म्हाज्या सारकें फिगर म्हाका खबर ना, 8 lakhs लोक गोंयांत विजीट केला ओल्ड गोवा. ओके. आनी हांव थँक्यू म्हणटा. आनी फादराक, आमचो आश्रम बिशप आहा फिलीप नेरी साहेब, ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा. तेणी बरो एफर्ट घालून आनी बरें अरेंजमेंट जालें. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू.